बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. शांती तुमचे सोबे असो. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावन अर्गां बलिदान भेटोवंक एवकरिस्ताच्या मेजाबोरी आमी सांगाता जमल्या. क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसाव. जिणी परिवर्तन कर सोडूनदराच्या येण्या कात्रेकान रावोवंक आयची देवस्तुती आमकां उलो दिता. आज दोडतो संभ्रम आमी आचरण करताव. पयलो संभ्रम सांजुजे वर्साचे समारोप कार्य. दुसरो संभ्रम समुदायाचो दिवस. 2020 आनी 2021 वर्स सांजुजेक समर्पिल्लें जावन आसा. व्हडा संभ्रमान सांजुजेच्या तारीखेच्या फेस्ता दिसा उक्तावण कार्य चलयलें. सांजुजेची इमाज आशिर्वादीत कर 3 वाड्यांक हस्तांतर केली. उपरांत 21 वाड्यांक इमाज कोविड पिडेच्या संदिग्ध परिस्थितीन तरी हर एका कुटुंबाक व्हरून परगट रितीन मान केलो. आमच्या कुटुंबांनी ताचें हजारपण आमी भोगलें. कशें पळय सांजुजेन ताचें कुटुंब सांबाळ्ळें तशेंच ताच्या मजतीन आमचीं कुटुंबां ताणें शाबीतायेन सांबाळ्ळ्यान. आमच्या फिरगजेच्या चरित्रेन पयले फावटी आमची फिरगज यात्रेक फिरगज म्हूण पासारलें आमचें भाग जावन आसा. हे फावो केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता आसतना लगभग 2 वर्सां उपरांत आमी फिरगजकारां सांगाता मेळोवन समुदायाचो दीस संभ्रमचें देवाचें वर्तें उदारपण आनी देणें. एकवटीत समुदाय गोवळीक योजनाची नदर जावन आसा. देव मनशा कुळाक संतोशांनी मोग दिवंक आयला. देवाच्या मोगान भरलेलो सर्वांच्या सेवेंत आसचो क्रिस्ती केंद्रीत समुदाय. सुरविल्ल्या पवित्र सभेन एवकरिस्ताच्या संभ्रमा वेळी कुटुंबाच्या मनोभावाक विशेष महत्व दिल्लो. अशें तांचे मदें माया मोग सोडलो. हर एका दिसा एका मनान सांगाता मेळटलीं. उंडो मोडून सांगाता जेवतलीं. आमी एवकरिस्त क्रिस्ती जिणेचें केंद्र आनी उगम जावन घेवया. ह्या मुखांत माया मोगाचो एकवटाचो समुदाय बांदून हाडया. आज आमच्या संतोशान वांटली जावन अर्गां बलिदान भेटोवंक हजर आशिल्ल्या आमच्या गोवळीक बापा अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो तांकां मोगान स्वागत करया. तांचे संगी भक्तीपणी अर्गां बलिदान भेटोवया. मोगाळ भावां भयणीनो, आयच्या दिसाचें महत्व ह्या प्रस्तावनाद्वारे येदोळस आमी समजून घेतलें. सांजुजेक समर्पिल्लें हें वर्स आज अधिकृत रितीन ह्या फिरगजेंत आमच्या देसीच्या मट्टार आमी संपयता. सांजुजे देवभिरांतीचो नितीवंत आनी प्रमाणीक व्यक्ती म्हणटा पवित्र पुस्तक. सांजुजे आमकां सुमेस्तांक मोगाचो, कुटुंबाचो, खामेल्यांचो, बऱ्या मरणाचो शेरोती तो जावन आसा. कश्टांच्या परिस्थितींत तो आमकां आदार, बुजोवन आनी मार्गदर्शन दिता. लूक आपल्या सुवार्तेंत जुजेक जेजूचो आनी मरियेचो राखणो म्हूण उल्लेख करता. तो पवित्र सभेचोय राखणो जावन आसा. दिसपडत्या जिवितांत आमी आमच्या भावा भयणींचें राखणें जावंक जुजे आमकां प्रत्येक तरान आज आपयता. तर ते परी चलोवंक आमी सांजुजेची मजत मागया. आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया.
हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक अरे तुमकां भावाप येणेनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच अवंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावाप येणेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया सर पदवेदरा देवा आमच्या सडवंदरा जेजूची आनी ताच्या माये मरियेची मोगान आनी विस्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें बागेवन जोजेक विंचलोय तेच परी जेजूच्या गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय ताच्या आदारान सडवंदराचें जिवीत आमचें सवें वाडत वचो आनी सुमेस्त मनशाक ताची सडवण पावो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जेरुसलेमा, तुझी विळापाची आणि कंतीची वस्त्रां काड. सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस. देवाच्या नितीवंतपणाचो शेलो पांगर. सष्णाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे प्रत्येक देव तुजी सोबाय दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा. हे नांव देव तुका सष्णाक दितलो. उठ जेरुसलेमा, पर्वताचेर उबी राव. उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतीतावन आनी अस्तमतेतावन तांकां एकठांय केल्यात. देवान तांचो उगडास केलो म्हूण तीं सगळीं संतोश्तात. तुका सोडून तीं पांयांनी चलोवन गेलीं. दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेलीं. पूण आतां देव तांकां रायाळ फालकेर बसोवन शे वैभवान तुज्याशी परतून हाडटलो. कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सस्नीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी दर साफट करूंक फालकी भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळीत रूख इस्रायेलाक सवळी दितली. कित्याक देव आपले महिमेच्या उजवाडान तांचे तावन येता ते काकुळतीन आनी नितीन इस्रायेलाक संतोशान चलोवन व्हरतलो. देवाचे उतर हें. सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वे स्फोरान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां ते स्वापानशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार केळटलो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वळटलीं गितां. सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. अनुभवार्थी लेगून म्हणूंक लागले. कसले अजपा सर्वे स्फोरान तांचे खातीर केली ना. वय सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या. जशे नेगेबान उदकाचे तोंड नव्यान वाळटात तशे आमच्या गुलामांक परतून पाटी हाड. सर्वे स्फोरान रडण्या रुदनांनी वोमतात तीं. गायन गितांनी करतात लुगमी. सर्वे स्फोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या. देखून आमी संतोष बरीत जाल्या.
वेचो पेंडियो सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या सां पावलून पिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप हर एक पटी तुमचो उडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां सर म्हज्या मागण्यांनी तुमकां सुमेस्तां पासत संतोशान हांव सदांच मागतां कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसांतावन येदोळ पर्यंत ती परगट करच्यान म्हज्या संगता तुमी वावुरल्यात तुमचें तें हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेनी जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवूच जाणा तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जानवायन आनी सारकें समजणेन तो तुमचें थंय बरोवन वमतो जें कितें उत्तम तें तुमचें मन वडो हेंच म्हजें प्रार्थन अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निराप्रदी जावन आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय हीच म्हजी आशा देवाचें उतार हें Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Uter तुझे सोम्या मोच्या उजवाड जाऊं दे मुझे वाटे विचित तुझो धन्या देवा प्रेरण देव दे मुझे जिये Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे असो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोदू गलिलेया प्रांत्याचो उपाराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरेया आनी त्रोकोनीत प्रांत्याचो उपाराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांत्याचो उपाराय जावन आसता अन्नास आनी कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जाखरीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतार प्राप्त जालें तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवन लोकांन मन बदली जाय स्नान घे जाय आनी पातकाचें बोगसाणें जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो हें इसाया प्रवाद्यान
आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें भरतेलें, दोंगर वा पर्वत तकसून हाडतेले, वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातेले आनी खरकट्यो वाटो सफाई जातल्यो. अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें. देवाचें उतर हें. वांगडी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रस्तावनांत दोडो संभ्रम म्हणलो तरी आज आमी ती दोड्या रितीन संभ्रम आचरण करता. पयलें सावन सांजुजेचें वरस आमी अखेर करतना फिरगस कुटाम समुदाय दिवस आचरण करता आनी पवित्र सभा क्रिस्त येण्याच्या काळाचो दुसरो आयतार संभ्रमता. ह्या तिनी विशयाक लागती जावन सांपावलान फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां जोगतो संदेश मेळटा. क्रिस्ताची सुवार्ता तुमी परगडतात. खंडीत जावन ह्या फिरगेचेक येतना एक खुशी कितें म्हणल्यार भुरगीं आजय आल्तार भुरग्यांच्या हातांत बायबल आसा. वांचेल वाचतना तो उक्तो करचो. जर तुमी बायबल प्रदर्शनाक गेले जाल्यार लागल्यागी 60 भुरगीं देवाचें उतार भोव आपुरबायेन चित्ररुपी आनी उतरारुपी परगडतात. काल हांव थंयसर लागीं एक वर करचीत आसतना म्हज्या मतीकच सगळें पवित्र पुस्तक जेजूची जिणी परत आयली आनी भोव आपुरबायेचो संदेश मेळ्ळो. त्या देखून हे फिरगस कुटाम क्रिस्ताची सुवार्ता समजता मात्र न्हय परगडता. भुरगींच तितली सुवार्ता परगड करतात जाल्यार तुमी व्हडा तांची आवय बापूय आनी मार्गदर्शक कितल्या सडीत मापान परगटोवंक तुमी फुडें सरची नात. दुसरें जावन फिलिपिकाराक बरयल्ल्या पत्रांत तो फिलिपिकारांक सांपावल सांगता एकामेकाचो मोग करतात. खंडीत जावन तो मोग आसल्या वरवीं आज समुदायाचो दिवस आचरण करतात. न्हय हांगा मात्र बगार सांजुजेची मास तुमच्या सगळ्या फिरगंचेंत व्हरतना समुदाय थंयसर बळवंत. काल पाद्र्याबान सांगतना हांवें केलें 100 वयर लोक हांगासर ह्या आचरणाक तयार जावन नितळ्याचो वावराक आयिल्लो म्हणटना खंडीत जावन युक्त भद्र आनी बाबार्थान भरिल्लो समुदाय. तिसरें जावन सांपावल सांगता नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी आतां वाडून आसात. कित्याक म्हणल्यार हें वरस सांजुजेचें वरस जावन तुमी आनी सगळ्या पवित्र सभेन आचरण केलें आनी नितीवंतपणा विशांत तुमी परगट करता आसतना कितें तुमच्या आदल्या सहायक फिरगस ह्या सकाच्या मुखेलपणार मांडून हाडिल्लें तें एक म्युजियम. जुजेची चरित्रां येदोळवर एक म्हाकाच समजून आतली थंयसर समजोंक आनी यात्रीक जावन कोण हांगासर येतात न्हय केवल ही गरजेची ताणें भेट करची. बगार यात्रीक जावन आयिल्ल्यांनी जुजेच्या जिणे विशान समजोणी आपणावन प्रेरण जोडूंक आनी त्या प्रमाणे जिणी जियोंक खंडीत साद जाला. सांजुजे आज ताचें वरस आमी समरप करता. गेल्या त्या डिसेंबराच्या 8 तारखेर पाप साहेबान उक्तावण केल्लें. ह्या डिसेंबराच्या 8 तारखेर संवसारभर समरप जातना आमच्या दियेसीजीन तुमची फिरगस जी जुजेच्या मानाक भेटयल्ली एक यात्रेक फिरगस भावन गवळी बापांनी नेमाक केल्ले आसता ताच्या विशयांत आमी समजोवचें गरजेचें.
सांजुजे तुमचो पात्रोन आनी आमा समेस तांचो पात्रोन एक नितीवंत मनीस. अशा पहिल्या वाचपान बारूक प्रवाद्याच्या ग्रंथांत जेरुसलेम शहरा विशांत थंयसर कितें त्या शहरान जायचें म्हणून बारूक प्रवादी आमकां ह्या जेरुसलेमाक शहराक सांगलें आमकांय तें लागू जाता. विळापाचीं कंतीचीं वस्त्रां काड, नितीवंतपणाचो शेलो पांगर, देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. विळापाचीं कंतीचीं वस्त्रां काड, नितीवंतपणाचो शेलो पांगर, देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. खंडीत जावन हीं उतरां जेरुसलेमाक शहरान सोमी येता आसतना तयार रावोंक आयते रावोंक सांगली जाल्यार तोच्चू सोमी येवच्या पयलें ताका पस्को बापूय जावन विंचून काडिल्लो जुजे तो ही संगत ताचे थंय जारी जाता. नितीवंतपणाचो राय जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें ताचो पस्को बापूय जुजे नितीवंत जावन आसलो. गवळी बापांनी मिथाच्या प्रस्तावानार सांगल्या प्रकार जुजे भाग्यवंत मनीस पूण तो नितीवंत मनीस. त्या देखून पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन घाला, जुजे नितीवंत मनीस मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका मोन नातलें देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून निर्धार केल्लो. मगशा भाव भयणीनो, ह्या उतरां विशयान फाटल्या दिसांनी एक नियाळ वाचतना तो नियाळ असो आसलो, भोव अपुरबायसो. आतां नियमशास्त्रा प्रकार जुजे सांगाता संबंद नासतना मरी गर्भेस जाल्ली आनी जुदेवांच्या नियमशास्त्रा प्रकार ताणें मरयेक सोडयेत आसलें आनी मरयेक ताणें सोडलें जाल्यार नियमशास्त्राच्या नियमा प्रकार खंडीत जावन तिका फातरयते आसलें. आतां जुजे कितें करता, मरयेक अपकीर्त हाडूंक तो आशेना. त्या देखून सगळो अपराध कितें मरयेचेर पडोंक आसा तो सगळो अपराध तो आपणाचेर काण घेता. त्या देखून सूख आपणाचें म्हणल्या प्रमाणें दाखोवन आपुणूच संवसारा मुखार नितीशास्त्रा मुखार सुखीदार म्हणून वळखून काण घेवचो तो निर्धार करता. त्या देखून तोच सुखोवन धांवच्या प्रमाणें तो चलोवन व्हरता म्हणून एक बायबला विशयांत बरयणार एकलो सांगता. आनी ह्या विशयांत मरी नितीवंत जावन रावता, मरी नियमशास्त्रा प्रकार नियमशास्त्र पाळतेली जाता, लोकां मुखार ती कसली गुन्यांव नातल्या बरी जाता म्हणून. त्या देखून हो निर्धार जुजे करतना देवदूत ताका सांगता तूं अशें करूंक वचना काय. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, जुजे नितीवंत मनीस. आतां जुजे तावन नितीवंतपण कितें म्हणल्यार तो निती नियमा प्रकार जियोवचो. अशें जियेत आसतना पेल्याक अन्याय जायनातल्या बरें करचो. आमच्या मदें आमी सबार जाण नितीवंत मनीस म्हणटा आनी आमी केदाळरी नितीवंत मनीस म्हणून सांगतना पेल्याचे अपराध पेल्याच्यो सुखी दाखोवन दिता. त्या देखून ताका ल्हान करता, ताका कश्टाक वळख करता, ताची जिणी कश्टाची जायशें करता. खंडीत जावं ताणें सूख केल्या, त्या व्यक्तीन अपराध केला, निती प्रकार तो सुखीदार पूण ताची सगळी जिणीच पिड्डार करता. नितीवंत मनशाक एक जुजे एक साक्ष कितें म्हणल्यार तो नितीवंत मनशाची जिणी कितें म्हणून दाखोवन दिता. नीत सांबाळची पूण ताजे सांगता पेल्याक अपराधी म्हणून करिनासतना रावचें. मग भाव भयणीनो, तुमच्या कुटुंबांत हें तुमी करतात. भुरग्यांनी खंय सूख केल्ल्या वेळार तुमी आवय बापूय तो अपराध तुमचेर काण घेतात. पत्नीन सूख केल्ल्या वेळार पती तो अपराध आपणाचेर काण घेता. पतीन सूख केल्ल्या वेळार पतीन पतीचो अपराध आपणाचेर काण घेता. मालगडी देवादीन जाल्ल्यांनी सूख केल्ली तांचे अपराध निती प्रकार भुरगीं आपणाचेर काण घेवन
मालगड्यांक अकमान जायशें पळयतात. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, नितीवंतपणाची जिणी आमी जियोवन आसाव. जुजे कसो जियलो तशें. प्राचिताच्या या क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारा जुजेचें वर्स समाप्त करतना, समुदायाचो दिवस आचरण करतना ह्या सर्व चिंतनांतावन कितें संदेश आमकां मेळटा. सोमयाच्या येण्याक नितीवंतपणान तयाराय करचें. सोमयाचें येणें मोगाच्या भाव भयणीनो, गेल्या त्या आयतार आमी पळयलें 2 सोमयाच्या येण्याक आमी तयारी करता. पयलें येणें दोळ जालां. सोमी एक फावटी जल्मला, पूण म्हज्या आनी तुज्या पातका वरवीं जायत्या फावटी ताका आमच्या काळजाच्या बिडारांतावन आमी पयस धांवडयला. त्या देखून सोमी परत आनी परत आमच्या काळजांत जल्मोंक आशेता. त्या देखून सुटावें कुमसार जावन देवाचें उतार वाचून जेजूक सक्रामेंता मारिफात वळखून आनी सांगातास बऱ्या करण्याद्वारे परत जेजूचें जनन आमच्या जिवितांत जावंक ह्या काळार प्रयत्न करतना ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमी तयाराय करनासाव. खंडीत जावन ताचें दुसरें येणें, अंतीम येणें 2 रितीन जाता. पयलें जावन संवसाराच्या अखेर जाता आसतना, संवसाराची अखेर म्हजी पयल्या रितीन जावची म्हज्या मरणा वेळार. दुसरें सगळ्या पृथ्वेची अखेर करतलो म्हणून जेजून सुभासवणी दिल्या. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार सोमयाच्या दोड्या येण्याक आमी तयाराय करतना पयलें जावन आमच्या पात्रोन जुजे बरी नितीवंत जावया. नीत सांबाळया, पूण पेल्याक अन्याय जायनातल्या बरी जियेवया. हीं जावन आसात फालकी कितें आसात तीं भरचीं. दुसरें जावन आसा गुडे तकसूंच्यो. आमच्या जिणयेंत देवाच्या उतार स्थान दिनासतना वायटाचो गुडो उबारला. साक्रामेंत फावो त्या प्रमाणे स्विकार करिनासतना संवसारी गुडो आमी उबारला. एकामेका मनशापण दाखयनासतना स्वार्थाचो गुडो आमी उबारला जाल्यार तो कातरून सपाट करून सोमयाच्या येण्याक एक तयाराय करया. तर देवाचें उतार आमकां प्रेरण जावं दी, साक्रामेंत आमकां आदार जावं दीत आनी सांगातास एकामेका आमी करची सेवा आमकां कुरपेची जावं दी. जुजे बरी आमी समेस्तांनी नितीवंतपणान जियोंक आनी सांगातास क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय करूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा आनी आदार मागया. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयाक, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समवलो, अंकवार मरियेतान जल्मलो, पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मतें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतबंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोक्षाने, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. भावां भयणीनो, देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप. आमकां तो राखता, सांबाळटा, चलयता, आमची मागणी तो मानून घेता. तर त्याच बरोवशान पवित्र सभे पासत, आमच्या राष्ट्रा पासत, तशेंच ह्या पिर्गस कुटुंबा पासत सर्गी बापा लागीं मागोया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक, पापाचय गवळी बापांक, सर येसकांक, तांचे तब्बे निल्ल्या परचेक एक समुदाय जावन एवकरिस्ताच्या भोंवती
एकठांय करूंक आनी तांच्या संभ्रमाच्या प्रभावान तांची जिणी तुका सक्त जावच्या तसली करूंक प्रेरण दी. आमच्या देशीजीन गवळी बापांनी आराम केल्ल्या सर येवजनाक पंथा पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सेवेच्या स्पिरितान लागून देशाच्या उदरगते खातीर भास दिवन अधिकारान आसच्या सर राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी मौल्यभरीत जिणी जिवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगज कुटुंबांतल्या सर प्रायवतांक तुजो सांगात दी. पिडेस्तांचो गुण करचो वयस तूं जा. तांची जतन घेतिल्ल्यांक बरें मोन तूं दी. दिसपट्ट्या वावरा खातीर परगांवांत आशिल्ल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या कामान बदळती दी. फिरगजेच्या बऱ्या येवजनाक दान दितेल्यांक तुजी भरपूर आशिर्वादां वत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जनांनी तांचें शिकप बरेंकण शिकोवंक जाणवाय दी. आधुनीक संवसाराच्या बुलावण्याक बुलानशें बरें आशिल्लें घेवन सेगुणांनी वाडोवंक तांच्या वडिलां मुखार बरें मार्गदर्शन मेळोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या फिरगजेन तुजें मिसांव कळवीत नासतना करच्या आमच्या फिरगज याजकाक धार्मीक भयणीक मोगान आनी जतकायेन सांबाळ. तांच्या मिसांव वावरांत तृप्ती आनी फिरगज कुटुंबांत तांकां पाठिंबो आनी मोग मेळशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एका मनाची एका काळजाची एक समुदाय जावन समियाच्या जेवणात भाग घेवंक आमकां फावो केलाय. आम्हा सर्वांक नवे उर्बेन भर. माया मोगाचो समुदाय बांदून हाड. जिवाळी भावार्थी जावं आम्हा सर्वांक फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजेन 8 वर्सां सेवा दिवन निवृत्त आमचे विगार सांजुजे वर्साचे उक्तावण कर. देवाचे उतर मोडून दिवन सांजुजेची इमाज हस्तांतर केल्ले मानादीक दोतोर जॉन फेर्नांडीस थोड्या म्हयन्या आदीं देवादीन जाले. तांच्या आत्म्याक सस्नीक सूख लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा आमची कालती प्रार्थना देंत मानून घे. आमच्या हर एकल्याच्या काळजाचे अत्रेग उल्या आनी मागणे तूं जाणाय मात्रणे मागच्या आदींस तें तूं आमकां दिताय. त्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. प्रत्येक तरान सांजुजेक समर्पिल्लें वरस आचरण करचें भाग ह्या पिरगस कुटुंबाक तुवें फावो केलाय. त्या पासून तुका आमी दिन वसता. फुडल्या दिसांनी आमची पिरगस एक कूड एक कुटुंब एक समुदाय कशें बांदून हाडूंक आमी सर्वांनी सांगाता वावुरचें बरें मोन आमचे थंय रस म्हूण मागता. क्रिस्तां आमच्या सुमया मरेपात. या वैनास
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुतबेदरा देवा बापाक मानता तसलें सामन मागात. जेसूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत अंकवार मरियेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुजेन विस्वासीपणान सेवा केली. मानान तसो उगडास काडून हें निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमच्या भक्तीची आनी विस्वासी सेवेची कुनां जावं म्हूण खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो. भाग्यवंत जुजेक मान दिवन आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखणता आनी तुजी किर्ती परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अंकवार देव मायेचो पती केलोय आनी ह्या विस्वासी आनी शाण्या साकऱ्याक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तोंड जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेन ते तोंड अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक हे काशा परसा तूं समयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुझ्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परतीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचे रगत, पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaso gut purgatorium. बापा, आमचे सर्वने पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरण आसो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जिवंतपण आसो आनी सर्गार चडणे आसो, आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जायसीं कर. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये वो भगवंत आमकां मोरयेच्या सांजुसेद सपती आमचो पात्रोन तुज्या भगवंत दमदुतांच्या आनी वैभवी साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजे इश्टागात मेळ्ळी. तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या सक्रा फ्रांसिस्को आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयजाक आमच्या गोवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगांत तीर कर.
तुझ्या हुजीर आशिल्ल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समयस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशें सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागोवंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणी आतां आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कशें सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती शिळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी निजायकी सुभागी.
प्रार्थया. सर्वेस्परा कनवळ्या बापा, भाग्यवान सुजेच्या या दिसा तुवें आमकां हांगासर एकवटायलाय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून घट केलाय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवान जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वासीपणी पाळूंक तुज्या कृपेचो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या समया मारेपात. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. देवाचो एकलो सुपूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सतमंतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याच्या परसडान सर पदवेदार आनी काकुळदार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थांत थीर, बरवशांत संतोशी आनी प्रिती मोगांत उर्बेस्त आनी सुटसुडीत करूं. आमचो सुडवणदार मनशा सेम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यात. तशेंच महिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सस्नीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदा आसो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नामान सुडवंदाराच्या राखण्या भाग्यवंत आमकां आरमयेच्या पती देवान आपल्या एकल्याच पुता तुज्या तपेन दिलो. मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुसे तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय. आमकां कुरपा काकुळटांनी दैर सोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतां निवार. आमेन. भाग्यवान जुजे आमच्या देवा आमच्या आस्मानांतले बापाचे पवित्र